आमकां उदरगत जाय, आमकां झोनिंग प्लॅनय जाय, पूण तो दिल्लीकारांनी पेडणेकारांचे तकलेर थापचो न्हू। पेडण्या दर एके पंचायतीत ग्रामसभा लायात, दर एकल्याचे विचार घेयात आनी मागीर प्लॅन जाहीर करात। काँग्रेसीन सरकारा कडेन मागला। गोंय प्रदेश काँग्रेसीचे पदाधिकारी म्हणटात, पेडणेकारांक कितें जाय ते दिल्ली बसून कशें कळटले। एकीकडेन तुमी पेडणे सुजलाम सुफलाम करता म्हणटात, जाल्यार दुसरी कडेन 1,44,00,000 जमनी कन्वर्जन करपाच्यो खटपटी करतात, त्योवूय लोकांक काळकात दवरून, लोकांच्यो जमनी हातासून। हे सोसून घेवचे नात। एबेन्स म्हणजे फक्त फटिंगपणा, ह्या सरकाराची फटिंगपणा, ह्या टीसीपी मिनिस्टराची फटिंगपणा, ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाची फटिंगपणा। हे आतां एबेन्सान दवरला म्हणजे कितें, तुमचो लोकांचो लक्ष गेलो, मातशे लोक ओगी जाले, लोकांक मागीर एक आंदोलन थंड करपाचो म्हणजे कितें सांग, ते सस्पेंडेड दवरप। तेंच्यांनी ते टोटली टर्मिनेट करूंक ना, टोटली स्क्रॅप करूंक ना, ते जस्ट एक काडून मातशे सायडीक दवरला। म्हणजे लक्ष गेलो, मातशे लोक ओगी जाले काय ते हाडून परत मारपाचे थंयसर माथ्यार लोकांच्या, आनी परत आपणाक जाय जाय तशे जागे कन्वर्ट करपाचे, जाय जाय ते करपाचे। झोनिंग प्लॅन जाय, आमकां खबर आसा झोन चेंज करपाची गरज आसा, डेव्हलपमेंट जावंक जाय, पूण ते कशें जावंक जाय। दर एक गांवांत ग्रामसभा लाया तुमी, ग्रामसभेन थरया, लोकांक विचारा हो थंय जावंक जाय काय नाका जावंक, ते लोकांक विचारा, लोकां कडल्यान विचारून लोकांचे व्ह्यूज घेया। अशे गांवागांवान एक एक्सपर्ट धाडा, विकली तुमी हे घेया, आणि मागीर तुम्ही डिसायड करा की झोनिंग प्लॅन करपाचो कसो करपाचो, कितें करपाचो। तो झोनिंग प्लॅन ज्या पद्दतीन एरोगन्सी दिसताली आमकां टीसीपी मिनिस्टराची, तेच पद्दतीन प्रतिसाद आनी विरोध हो पेडण्याच्या जनतेन दाखयलो, पुराय जनतेक गोंयच्या, आनी हेचे परिणाम माननीय टीसीपी मंत्र्यान स्टेटमेंट केलो की हो प्लॅन जो आसा हो अबेन्सान दवरतले म्हणून। आनी ताणें अशेंच वक्तव्य केलें की आमी लोकांचे म्हणणें आयकून घेतले आनी मागीरूच कितें ते निर्णय घेतले। म्हाका एक गजाल हांगा स्पश्ट करची आसा की पेडण्यान 11 पंचायती आसात पेडण्या मतदारसंघान, ते भायर मांद्रे मतदान पंचायती आसात। सो ऑलरेडी प्रत्येक पंचायतींनी ह्या झोनिंग प्लॅनाच्या विरोधान ठराव पास केलो की आमकां हो झोनिंग प्लॅन मान्य ना, तो स्क्रॅप करचो म्हणून। भारतीय संविधानान ग्रामपंचायतीक अधिकार दिल्लो आसा, त्या अधिकाराच्या अंतर्गत हो ठराव पास केला। आता ह्या ठरावाक कितको वेटेज टीसीपी मिनिस्टर दिता, येणारो काळ आनी टीसीपी मिनिस्टरान हे स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा। शेतकऱ्यांचो इश्यू येता त्या वेळेस सरकार सांगता पेडणे म्हाल हो सुजलाम सुफलाम करपाचो, शेतकऱ्यांक विविध साधनां दिवची, हे करिनासतना इतकी एरिया सेटलमेंटाक करची गरज कित्याक पडली सरकाराक। आनी आतां आयकात मोर्चेचो पर्यावरण मोगी एडवोकेट प्रमोद शेटगांवकार कितें मागता तो। आनी झोनिंग प्लॅन स्थगीत केल्लो आसा टीसीपी मिनिस्टरान। स्थगीत म्हणजे कितें, एबेन्सान दवरिल्लो आहा। एबेन्स म्हणजे थोड्या टायमा खातीर स्थगीत केल्लो आसा। आमी कितें मागिल्लें, आमी एबेन्स मागूंक नाशिल्लें, आमी टोटल स्क्रॅप मागिल्लो। आमकां टोटल स्क्रॅप जाय। एबेन्स करून हे दोळ्यांक आमच्या जो दुखट लायला पळय तो सगळ्या लोकांक कळपाक जाय। एबेन्स म्हणजे तेका जाय तेन्ना परत तो वयर काडटलो। म्हणून हांव मागता, प्रमोद सावंत आमचो ऑनरेबल सीएमा कडेन मागता की आमकां स्थगीत नाका, एबेन्स नाका, आमकां टोटल स्क्रॅप केल्लो हो प्लॅन जाय। गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस आनी ओमकार देशप्रभू।